हांगासून वेस्ट जाता आनी ते वेस्ट ते उदक वचून तार नदीक मेळटा, तार नदी तारी कडेन पावता. हे इतले वेस्ट करीत सर, हे रियूज कित्याक करना सरकार? Big plots for sale from 1,000 to 20,000 square meters at Mapsa, Menkodem and Dhargal. Contact Big Tycoon. आता आसा आमी बस्तोरा जंक्शना कडेन आनी थंयच्यान एक मेजर पायपलायन उदकाची वता, ते तुमी पळोवंक शकता. आनी हें आनी कितें काय तुमकां प्रश्न पडला आसतलो, हें आमकांय तशेंच दिसलेलें हें आनी कितें काय म्हणून. जेन्ना आमी उदकाच्या अधिकाऱ्यांक विचारलें हें आनी कितें, जेन्ना पायप एक तुमी सकयल सोडला तेका एक वाल लायला आनी हांगासर उदक सोडटा, तेन्ना तेणी आमकां उत्तर दिल्लें की ह्या पायपान, मेजर पायपान वॅक्यूम तयार जाता. वॅक्यूम म्हणजे वारें तयार जाता, ते वारें भायर रिलीज करपा खातीर हे पायप सोडचें पडटा, उदक सोडचें पडटा. आनी उदक हे पायपलायन उदक सोडले उपरांत तेन्ना हवा तयार जायना, वॅक्यूम भायर पडटा. आतां जेन्ना सरकार म्हणटा की आमी खंय ना खंय उदक सेव करूंक जाय, आतां सरकाराक हांव विचारपाक सोदतां की आमकां तुमी सांगता सेव करूंक जाय उदीक, पण आमी शिक्षीत जाले, बट सरकार अशिक्षीत कित्याक काय? हे लाखो हजारो लिटर हांगासून वेस्ट जाता आनी ते वेस्ट ते उदक वचून तार नदीक मेळटा, तार नदी तारी कडेन पावता. हे इतले वेस्ट करीत सर, हे रियूज कित्याक करना सरकार? हेचेर कित्याक स्टडी करना सरकार? PWD मिनिस्टर, वॉटर डिपार्टमेंट आनी आमचो मुखेल मंत्री हेचेर बसून कित्याक स्टडी करना काय? हो आमकां प्रश्न पडटा. हेचेर सोल्युशन कितें ना कितें काडूंक जाय सरकारान. आनी हें उदक आसा तें वेस्ट जाता तें खंय ना आमकां रियूज करपाक मेळोंक जाय. आमी आशा बाळगिता जे सरकार गंभीरपणान हे करतलो आनी खंय ना खंय सरकार हेचेर सोल्युशन काडटलो. हे इतले उदक वेस्टेज जाता तेजेर.